ಪೂಜ್ಯ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿತ್ಯ ಜೀವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮ ಪೂಜ್ಯ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿತ್ಯ ಜೀವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮ ಪೂಜ್ಯ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿತ್ಯ ಜೀವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮ ಪೂಜ್ಯ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿತ್ಯ ಜೀವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತ ಒಡೆಯನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಭಕ್ತ ಜನರ ಪ್ರಭುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತ ಒಡೆಯನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಭಕ್ತ ಜನರ ಪ್ರಭುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ತಂದೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ತಂದೆ ಆರಾಧನೆ. ಮೃತ್ಯುಂಜಯ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಜಗಜ್ಯೋತಿ ಸುತನಿಗೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರೇಮಮಯ ಕ್ರಿಸ್ತರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಕರುಣಾಕರ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರೇಮಮಯ ಕ್ರಿಸ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಕರುಣಾಕರ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸು ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸು ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸು ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸು ಆರಾಧನೆ. ವರದಾತಾತ್ಮನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಕೃಪೆ ತೋರುವ ವೈದ್ಯನಿಗೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಕ್ಷಮೆ ನೀಡುವ ದಾತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಶಾಂತಿದಾತ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕ್ಷಮೆ ನೀಡುವ ದಾತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಶಾಂತಿದಾತ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮ ಆರಾಧನೆ. Alleluia, amen, alleluia. Alleluia, amen, alleluia.
हालेलुया आमेन हालेलुया. आज जेजू खुशी व्हरता. तुजें तें म्हजें तें आमचें तें हर एकल्या तें येवंक आमच्या काळजांनी मोनांनी कुडींत तशेंच आमच्या चिंतनांत उतरांत भोगनांत करण्यांत वावरांत कुटुंबांत आमच्या कश्टांत सुखा दुखांत जिणेंत सर आमच्या गरजांत तुका आनी म्हाका आमकां तो सांगात दिवंक कशी व्हरता. पण ताणें तुजे भितर म्हजे भितर आमचे भितर हेच जाय तर आमकां समी आजकाल ती करूंक आसा. आनी आमकां आमी खालतें करच्या पयलें कोणें तरी आमकां बांदून घालां तर त्या बांदपासांतावन बंदडेतावन आमकां सुटका लाभोंक आसा सुटोवंक आसा. कित्याक देवाचें उतर आयकता आयकतना सत आमकां कळीत जाताना त्या बांदपासान बंदडेंत रावन आमी जेजूक आमचें थंय येवंक आमच्या काळजां मनां उक्ती करूंक सादच ना. पूण आज ह्या घडी कसली ती बंदड कसले ते बांदपास कोणें तुका ह्या संवसारांत तांच्या पदवे काल अधिकारा काल हुकमे काल बेस्टोवणगी जेजू अशें हें नाशें जेचे उतार तुवें स्विकार करिनाशें संपूर्णतन तुकाच तुवें जेजूक समर्पीत करूंक कोणें तुका अडकळ हाडल्या तर तातूंत जावन भायर ये. कोणें साडोवचें न्ही तुका या म्हाका आमकां कित्याक जेजूनच म्हळें ल्हान भुरग्यां म्हजे सरशी येवंक सोडा तांकां तुमी आडय नाकात म्हणालो जेजू आपल्या शिसांक. जेजू अशें येतलें कोणाकच तुवें हांवें आमी आडोवंक न्हूच आमकां कोणाकच अधिकार ना. बदलाक जेजूनच उलो दिला हे या म्हजे सरशी आपणा सरशी येवंक ताणें हर एकल्याक उलो दिला. कश्टांतल्यांक पातक्यांक वजन भोगतेल्यांक खंय बेजारांत आसलेल्यांक निरासल्ल्यांक अनाथांक भिवकुऱ्यांक पिडेस्तांक सलवल्लेल्यांक अनांतरच्या वायटाक सांपडलेल्यांक ताणें उलो दिला ये हा म्हजे सरशी म्हणून. तुवें संपूर्ण तरान तुकाच तूं जेजू सरशी हाड आनी तुकाच तूं संपूर्ण तरान ताका समर्पीत कर. कोणाकच खंयच्याकच भियेन आसतना स्वागत कर ताका काळजान तुज्या मोनान तुज्या कुडीन तुज्या आत्म्यान तुज्या चिंतनान तुज्या भोगनान तुज्या कुटुंबान तुज्या वावरान तुज्या जिणेन तुज्या गरजान तुज्या उक्ती करती बागलां या कितें बंद आसा तें सक्कड ह्या घडी उक्तें कर आनी थंयसर जेजून येवंक तुजे संग आतां बिडार करूंक ताका तूं स्वागत कर. काळजांत म्हज्या मौनांत म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं जेजू मोगाळ तूं ये जेजू मोगाळ तूं ये जेजू जेजू तूं ये
रावों को जेसु तू ये जीसू जीसू तुम्हें रावों के जीसू तुम्हें कुडीन मुझा आत्म्यात मुझा उडीन मुझा आत्म्यात मुझा जेसु जेसु तू ये रावों को जेसु तू ये जीसू जीसू तुम्हें रावों के जीसू तुम्हें जेसु मोघाड़ तू ये जीसू मोर तुम्हें जेसु जेसु तू ये रावों को जेसु तू ये जीसू जीसू तुम्हें रावों के जीसू तुम्हें चिन्नात मुझे बोगनात मुझे चिंचनान मुझा भोगनान मुझा जेसु जेसु तू ये रावों को जेसु तू ये जीसू जीसू तुम्हें रावों के जीसू तुम्हें जेसु मोगाड़ तू ये जीसू मोर तुम्हें जेसु जेसु तू ये रावों को जेसु तू ये जीसू जीसू तुम्हें रावों के जीसू तुम्हें पद्मांत मुझे वावरांत मुझे बुद्धमान मुझा वावरान मुझा जेसु जेसु तू ये रावों को जेसु तू ये जीसू जीसू तुम्हें रावों के जीसू तुम्हें जेसु मोघाड़ तू ये जीसू मोर तुम्हें जेसु जेसु तू ये रावों को जेसु तू ये जीसू जीसू तुम्हें रावों के जीसू तुम्हें जिन्हें मुझे गर्जान मुझे जीन मुझा गरजान मुझा जेसु जेसु तू ये रावों को जेसु तू ये जीसू जीसू तुम्हें रावों के जीसू तुम्हें जेसु मोघाड़ तू ये
ಜೇಸು ಜೇಸು ತುಮಿಯೇ ರಾಮ ಜೇಸು ತುಮಿಯೇ ಜೇಸು ಜೇಸು ತುಮಿಯೇ ರಾಮ ಜೇಸು जेजू कुशी व्हरता येवंक आनी तुजे सवे रावंक. जर तर तूं जाक्याव बरी सकला देंवताय तर तुज्या गर्वांत हावन अहंकारांत हावन तुज्या हुद्द्यांत हावन पदवेंत हावन तुज्या ह्या संवसाराच्या सर वडण्यांत हावन आनी इश्टांत हावन आनी जें कितें तुका जेजूशी येवंक आड रावलां त्या सर्वांत हांवन जर तर तें सकट सांडून सोडून तूं जेजूशी धांवन येताय तर तो कुशी व्हरता तुजे सवें सदांच रावंक. जेन्ना जाकेव सरारान देंवोन आयलो देवाचें उतार सांगता जेजू ताच्या घरा गेलो आनी ताका बादशावी लाभली. जेन्ना मरी मागदलेन जेजूशी आयली जेजून तिका बक्षिलें वस आनी पाताक करिनाका म्हणून सांगल्या उपरांत पाताक तिणें करूंक ना. जेजू तिचे सवय मात्र न्ही तिच्या भयणी सवय मारता सवय आनी भावा लाजरा सवय रावलो. आज तुवें जेजूसाशी येताय तर सर सांडून आवयक बापायक भावांक भयणीक बायलेक भुरग्यांक आनी तुकाच मुखार दवरिनासतना एका गाडवा भशेन सोम्यान तुका ताच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वय गळसी जाय ह्या उपाय करी जाय म्हणून तुका खुशी आसा. जर तुकाच तूं ल्हान करताय तर खालतो करताय तर आज जेजूक तुजी गरज आसा. तुजे मुखांतर प्रवेश जावंक जायत्या जेरुसलेमाक तुजे मुखांतर ताकाच ताणें कळीत करूंक परगट करूंक ताका वळखनातल्या जायत्यांक देखून पयले आमी ताका आमचे सवय सदांच रावंक ह्या घडये स्वागत करया. मात्र न्ही त्या फुडां हांव आनी तूं आमी ताच्या हातांत एक हातेर कशें जाय तशें तो तुका आनी म्हाका आमकां वापरता. पण आमकांच आमी संपूर्ण तरान कशें मरयेन तिकाच सरस्वराच्या कुशेक कल्तिमान घाल म्हळें आपले सरस्वराची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे तुज्या कुशे प्रमाणे तुज्या योजने प्रमाणे जावं म्हणाली त्याच प्रमाणे आमकांच आमी जेच्या हातांत घालया ताज्या खुशेक आमी कल्तिमान घालया आनी गावया. ಯೇಸುವೆ ಬಾರೋ ಶಾಂತಿಯ ತಾರೋ ನಿನಗಾಗಿ ಕಾದಿರುವೆ. ಯೇಸುವೆ ಬಾರೋ ಶಾಂತಿಯ ತಾರೋ ನಿನಗಾಗಿ ಕಾದಿರುವೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ನನ್ನನ್ನೇ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ನನ್ನನ್ನೇ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಯೇಸುವೆ ಬಾರೋ ಶಾಂತಿಯ ತಾರೋ ನಿನಗಾಗಿ ಕಾದಿರುವೆ.
ಯೇಸುವೆ ಬಾರೋ ಶಾಂತಿಯ ತಾರೋ ನಿನಗಾಗಿ ಕಾದಿರುವೆ. ಪ್ರೀತಿಯ ತೋರಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ಇಳಿದು ಬಾರ. ಪ್ರೀತಿಯ ತೋರಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ಇಳಿದು ಬಾರ. ಕೈ ಹಿಡಿದು ನನ್ನನ್ನು ನಡೆಸು, ಕೈ ಹಿಡಿದು ನನ್ನನ್ನು ನಡೆಸು, ಕೈ ಹಿಡಿದು ನನ್ನನ್ನು ನಡೆಸು, ಕೈ ಹಿಡಿದು ನನ್ನನ್ನು ನಡೆಸು. ಯೇಸುವೆ ಬಾರೋ ಶಾಂತಿಯ ತಾರೋ ನಿನಗಾಗಿ ಕಾದಿರುವೆ. ಯೇಸುವೆ ಬಾರೋ ಶಾಂತಿಯ ತಾರೋ ನಿನಗಾಗಿ ಕಾದಿರುವೆ. ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಲು ಧರೆಗಿಳಿದು ಬಾರ, ಜ್ಞಾನವ ನೀಡಲು ಗುರುವಾಗಿ ಬಾರ. ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಲು ಧರೆಗಿಳಿದು ಬಾರ, ಜ್ಞಾನವ ನೀಡಲು ಗುರುವಾಗಿ ಬಾರ. ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಾ ಬೇಡುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಾ ಬೇಡುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಾ ಬೇಡುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಾ ಬೇಡುವೆ. ಯೇಸುವೆ ಬಾರೋ ಶಾಂತಿಯ ತಾರೋ ನಿನಗಾಗಿ ಕಾದಿರುವೆ. ಯೇಸುವೆ ಬಾರೋ ಶಾಂತಿಯ ತಾರೋ ನಿನಗಾಗಿ ಕಾದಿರುವೆ. ಲೋಕವ ಜಯಿಸಲು ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾರ, ಪಾಪವ ತ್ಯಜಿಸಲು ಒಳಿತಾಗಿ ಬಾರ. ಲೋಕವ ಜಯಿಸಲು ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾರ, ಪಾಪವ ತ್ಯಜಿಸಲು ಒಳಿತಾಗಿ ಬಾರ.
ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಕಾಯುವೆ ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಕಾಯುವೆ ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಕಾಯುವೆ ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಕಾಯುವೆ ಯೇಸುವೆ ಬಾರೋ ಶಾಂತಿಯ ತಾರೋ ನಿನಗಾಗಿ ಕಾದಿರುವೆ ಯೇಸುವೆ ಬಾರೋ ಶಾಂತಿಯ ತಾರೋ ನಿನಗಾಗಿ ಕಾದಿರುವೆ ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ನನ್ನನ್ನೇ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ನನ್ನನ್ನೇ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ಯೇಸುವೆ ಬಾರೋ ಶಾಂತಿಯ ತಾರೋ ನಿನಗಾಗಿ ಕಾದಿರುವೆ ಯೇಸುವೆ ಬಾರೋ ಶಾಂತಿಯ ತಾರೋ ನಿನಗಾಗಿ ಕಾದಿರುವೆ आज प्रत्येक तरान कोण कुशी व्हरतात तुमच्या काळजाचें दार उक्तें करूं तुमच्या काळजान मनांत तुमच्या कुडींत तुमच्या आत्म्यांत तुमच्या चिंतनांत उतरांत भोगनांत तुमच्या सर्वस्वांत सगळ्या तुमच्या जिवितांतच संपूर्ण तरान वय आज जेजू कोण स्वागत करूं कुशी व्हरतात ह्या घडी उबे रावा एका दिसाक न्ही निमाण श्वास पर्यंत वय जेजू तूं म्हजें सवें आनी हांव तुजें सवें म्हणून कोण सगळ्यांत तांचें जिवीतच जेजूक समर्पित करूंक जेच्या एकवटांत रावूंक ताच्या मोगान जियोंक ताच्या उजवाडान चलोवंक ताची खुशी पाळूंक मात न्ही बरें आदारून ताका महिमा हाडूंक ताच्या राजा खातीर ताणें तुका दिल्ल्या देण्या मुखांतर निस्वार्थान उर्बेन उमेदीन सेवा करूंक खुशी व्हरतात तर ह्या घडये जेजू मुखार उबे रावा वय देवाचो आदार आशिर्वाद कृपात आमी मागूंक वेता वय बापा तुज्या पती जेजू क्रिस्ता आमकां सोडयलेली पर्ज हांगासर उबी आसा तुवें आमकां सोडयलाय वायटांतावन पातकांतावन काळोखांतावन दुस्मानांतावन सैतानाच्या सर कुयुक्तांतावन सर वडण्यातावन संवसाराच्या आशेतावन संवसाराच्या इश्टागतीतावन वय आमकां सत्वें कळीत केलाय हो संवसार माया म्हणून तात्कालीक क्षणीक म्हणून सगळो नास जातलो म्हणून पूण तुजी खुशी करता तो मात सदां काळबाळटलो जियेतलो म्हणून आज बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचें तें मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत चिंतनांत उतरांत भोगनांत आमचें सवें सदांच रावोंक धाड बापा आज आमकांच आमी तुका समर्पीत जाता न्ही म्हजी खुशी तुजी खुशी जावं म्हणून न्ही म्हजी वाट तुजी वाट दाखय म्हणून न्ही म्हजें योजन तुजें योजनान म्हाका भरती कर म्हणून ह्या फुडां निमाण श्वास पर्यंत तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर कितें तूं करूंक खुशी व्हरता म्हजें तावन म्हजें मारिफात तें सगळें करूंक म्हाका हांव तुज्या हातांत दवरता आनी म्हजें समर्पण हांव तुका करता जेजू म्हाका तूं स्विकार कर आमेन जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय सगळीं बसात जेजूक वळखाली मरी त्या वरवीं जेजू वळखालो लाजाराक आनी मार्ताक वय जेजूक वळखालो जाकेव आनी जेजून जोड दिली 22 ताच्या सगळ्या घराण्याक जेजूचें आपोवणें स्विकार केल्लो सिमोन पेद्रू आंद्रू
जाकोबानी सुआ देखून तांणी जेजू स्वीकार केलो देखून तांच्या कुटुंबाचेर आशीर्वाद देवलो. आज कोण सगळ्या कुटुंबांस सोम्या खातीर समर्पित करून कुशी व्हरता. कुटुंबा सांगाता उबे रावात. कुटुंबाच्या सान्या हांगा ना जाल्यार घरा आसल्यार परगांवांत आसल्यार तांकां सांगाता घेवन उबे रावात. ही तुमची इच्छा, ही तुमची खुशी, ही तुमची आशा जेजू मुखार तुमी दवरतना खंडीत वाटूक ती जातली. सगळ्यांक कुटुंबा सांगाता हांगा येवंक देव वाटूक ती करतलो. जोशुवेन सांगलेल्या बरी हांव आनी म्हजें घराणें सरस्वतीची सेवा करतले हांव म्हणून. तुमकां कोणाची सेवा करूंक आसा, स्तुती करूंक आसा ते तुमी निर्णय घेया. पूण हांव आनी म्हजें घराणें सदां काळ सरस्वतीची सेवा करतले, हांव स्तुती करतले हांव म्हणालो. त्याच प्रमाणे कोण ती कुटुंबां संपूर्ण तरान कुटुंबाचे ससान्याक सोम्याक समर्पण दिवंक कशी व्हरतात, ताच्या सेवे खातीर समर्पण दिवंक कशी व्हरतात. ह्या घडये ह्या सगळ्या कुटुंबांचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागूंक वेता. वय बापा, आज आमचे थंय तूं आयलाय तर आमचे मारिपात आमच्या कुटुंबांत असले हर एकल्या थंय तुवें वचून तांकांय तुजी वळख दिवंक, तुजो मोग दाखोवंक. वय आमी जोडिल्ली ती कृपा तांकांय लाभ अशी करूं. आमकां मेळिल्ली ती वळख तांकांय मेळ अशी करूं. आमी केल्लो तो त्याग तांणी करचे खातीर आमच्या कुटुंबाच्या ससान्यांनी संपूर्ण तरान तुका वळखून तुजो मोग करूं. महात्मे तुज्या आपोवण्याक पाळो दिवं. स्तुती गायन आसोवें तांकां दिल्या देण्या मारिपात सेवे रुपार खऱ्या भावार्थान भरोशान पातयेन विश्वासपणान बापा सगळ्या कुटुंबा सांगाता वय तुज्या पांया ताळे येवंक, तुज्या सांगाता रावोंक. वय आमच्या बऱ्या करण्या मुखार तुका महिमा हाडूंक आमी खोशी व्हरता देखून. वय बापा ह्या सर कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. कुटुंबाच्या ससान्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. मलगड्यात हांव निमाण्या पर्यंत कोणाकच सोडिनासतना हर एकल्याक वय तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान तकले ताण पांया ताळपर्यंत तांकां धुवन काड. तांच्या काळजा मना कुडी आत्मे चिंतना उतरां भोगना नितळ कर, पवित्र कर, भाग्यवंत कर. कुटुंबाच्या ससान्यांत येवन तूं बिडार कर. आनी तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बापा पुता पवित्र आत्म्याक महिमा जावचे बरी. कुटुंबाच्या हर एका सांद्याक संपूर्ण तुजी वळख दिवन तुज्या एकवटांत जेवंक, तशेंच उजवाडान चलोवंक आनी बरें आदारून वय तुका महिमा हाडूंक. उबे आशिल्ल्या ह्या भुरग्यांच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून बापा तुका आमी उलो मारता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. जीवित दिलाय जेजू, जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय. जीवित दिलाय जेजू, जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय. उबे रावल्ली दायकन बसात. भावार्थाची साक्ष दिवंक ह्या फुडां तुज्या भावार्था वरवीं हेरांचो भावार्थ घट करूंक तीर करूंक कोण कुशी व्हरतात उबे रावात. म्हज्या जेजू खातीर, स्वता खातीर, बापाच्या पुताच्या आनी पवित्रात्म्याच्या महिमे खातीर, त्या सगळींच्या राजा खातीर, ससण्याच्या जिविता खातीर भावार्थाची साक्ष दिवंक हांव कशी व्हरता. वय जेजूस सोमी म्हणून, जेजू क्लस सोडवनदार म्हणून सगळ्या मनशाक वळखतो. क्लस वय ह्या संवसारांत येवन सुटका सोडवून दिल्लो सोडवनदार म्हणून म्हज्या भावार्थाद्वारे हांव हेरांचो भावार्थ घट करूंक कुशी व्हरता म्हूण करूंक कुशी व्हरतात. उबे रावात ह्या घडये. वय एका दिसाक न्ही निमानो श्वास पर्यंत सांब पावलान म्हणल्या बरी हांव जियेल्यारी मेल्यारी हांव सोम्या आसो. हांव जियेतां या मरतां हांव सोम्या खातीर म्हणालो. देखून आज तुज्या भावार्था वरवीं वय तुज्या भावार्थाच्या साक्षेद्वारे आज आमी आयकलें ह्या फुडां तुका पळयलें आनी क्रिस्ताक पळयचे. देखून तुज्या बऱ्या शेगुणाद्वारे वय क्रिस्ताची वळख तुज्या मारिपा जावचे खातीर वय बापा ह्या सर भुरग्यांक आज तुवें मिसून काडलाय. कुशेन ती उबे रावल्यांत. देखून हांचे मारिपात तुजी खरी वळख तुज्या पुता मारिपात तांकां जावं दी आनी तांच्या मारिपात हेरांक जावं दी. आनी कोणाक ह्या संवसारांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता म्हाका तुजी वळख जावना वय तांकां पयलें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची वळख जावन ताज्या मारिपात तुकाय वळखोंक आनी बेगीनच वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार तुवें घाल्लें तें योजनान तांणी भरती जावंक वय तुका वळखोन बापा
तुज्या पुताक स्विकार केल्ल्या वरवीं मात न्ही वय ताज्या कुशेक खालतीमान गेल्ल्या वरवीं आमी तुजें भुरगीं जाता म्हूण तुजें उतार सांगता. आनी त्या दाळा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोग केल्ल्यांक ताजे उपादेस पाळलेल्यांक तुवें ताजे मारिपात बसयलाय तो पवित्रत्म मजतदार पाराकलेत सदां काळ आमच्या सेवे आसच्या खातीर. आनी तो आत्मो आमच्या थंय आसा जाल्यार आमी खरेंच जाता तुजीं भुरगीं जांकां तुजो आत्मो चलयता तीं जाता तुजीं भुरगीं म्हूण तुजें उतार सांगता. देखून आमच्या भावार्था द्वारे वय कोणाक तुजी वळख जावना तांकां बेगीच ह्या विंसून काडलेल्या तुज्या भुरग्यां मुखांत वळख जावंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक तांणी संपूर्ण तरान तुज्या उतरां मुखांत वळखूंक आनी तसो सोमी सोडून धर्म स्विकार करूंक आनी स्विकार केल्ल्या वरवीं ताणें वय तुजे कडेन विसान धाडटा म्हणलो तो पवित्रत्व ध्याना रुपार जोडून ह्या फुडां ह्या भुरग्यां मारिपात वळखनातल्या सर्वांक तुजीं भुरगीं जावचें तें भाग ह्या भुरग्यां मारिपात तांच्या भावार्था मारिपात तुवें तांकां जोड दी म्हणून मागता बापा. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय. देखून बसा तुमकां तुमचें अस्कत काय कितें पातकांच्यो वडण्यो कितें ताळण्यो कितें तुमकां कळीत आसात. हेरांक सांगची गरज ना देवाकी कळीत आसात. संपूर्ण तरान त्या पातकांत मुक्त जावंक संपूर्ण तरान सुटखात जोडूंक त्या पातकांच्या ताळण्यांत वडण्यांत आशेंत ह्या संवसाराच्या आशेंत ह्या गिरेस्क्याच्या आशेंत ह्या दुडवाच्या आशेंत कितेंय तें तुमकां वय जेजूतान पयस करता जाल्यार तुमकां कळीत आसा. वय ते जेजू म्हाका तुमी वळखून घेया. आवयच्या कुसव्यान दवरलेल्या घडीत हांव ही घडी पर्यंत आदारलेलीं कितें पातकां आसात चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी भोगनांनी तुमकां कळीत आसात देवाकी कळीत आसात. आज संपूर्ण तरान ती बोगसून संपूर्ण तरान ती धुवन वसाजे तसलें पातकां आसा जाल्यार ह्या घडे मावून रावन जेजूक तुमी संपूर्ण तरान जेजूक वय तुमचो स्वामी म्हणून सोडून दा स्विकार करून ती पातकां वळखून घेयात. वय उक्त्यांनी गुप्ती मौनपणी सर तुमी आदारलें सर पातकां कित्याक केवळ जेजूच्या अमूल्य रक्ताद्वारे ताणें आमकां सोडयलां. आई बावीन खातावें रक्ता वरवीं आज आमकां ताणें विकतें घेतलां. वर्तें मोल दिवन ताणें आमकां विकतें घेतलां. मातने आमकां सोडयलां आमकां सुटका दिल्या म्हणटा ताणें केल्ल्या एकाच बलिदाना वरवीं सर काळाची सर पातकां सगळ्यांची पातकां वय बॉक्सातात जेदना ताका आमी आमचो सोमी सोडून धर्म स्विकार करता तेदना तो म्हजे खातीर मेला म्हजे खातीर ताणें रगत वरयलां म्हणून जेदना हांव हें सत मानून घेता सर म्हजी पातकां तो धुवन काडटा. देखून ह्या घडये तुमच्या भावार्था वरवीं जेजूक तुमी तुमचो सोमी म्हूण सोडून धर्म स्विकार केल्ल्या वरवीं आदारलेलीं सर पातकां आवयच्या कुसव्यात वय येदोळ पर्यंत चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी भोगनांनी दोळ्यांच्या दिश्टीन कानांच्या आयकोन्यान जिबेच्या उतरांनी हातांच्या कामांनी पांयाच्या मेटांनी ह्या तुमच्या साली वरवीं ह्या संवसाराच्या इश्टगती वरवीं नेनारपणान ह्या जाणां आसून ह्या कोणाच्या वत्थ्या वरवीं कोणाच्या बुलोवण्या वरवीं ह्या संवसाराक वय पळोवन आशे वरवीं कितें ती आदारलेलीं सर पातकां ह्या घडये बापा तुज्या पुता जेजूक तुवें धाडलोय न्ही भाग्यवंतां खातीर पातक्यां खातीर वय आम्हा सर्वांची सर पातकां ह्या घडये संपूर्ण तरान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान तो धुवन काड तकलेच्या माथ्यांत पांयाच्या थळा पर्यंत आमकां नितळ कर कुडींत मनांत काळजांत आत्म्यांत चिंतनांत उतरांत भोगनांत वय संपूर्ण तरान तूं आमकां नितळ कर पवित्र कर भाग्यवंत कर आनी सदांच तुका आमच्या आत्मीक दोळ्यांनी पळयशें कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय. सगळीं बसात देवाचें उतर आमकां जिवीत दिता तें देवाचें उतार आनी चड आनी चीत दिवन आयकूंक कोण खोशी व्हरतात आनी चड आनी चड वाचून तातूंत कितें आठापण आसा तें सतां जानवायक जोडूंक कोण खोशी व्हरतात. देवाच्या उतरा वरवीं सर्गीच्या राजाचे गुट सतां मिस्तेर जाणां जावंक कोण खोशी व्हरतात. ह्या देवाचे उतार वय भावार्थाची साक्ष जावन दिवंक गी ह्या कंथारा रुपार हेर आमकां दवरूंक गी ह्या देवाचे उतार वय परगट करूंक गी कोणाक खंयची सेवा करूंक आसा देवाच्या स्वार्थेंत
आसा तर ती आशा ती वडणी ह्या घडी उभे रावात. देव कशी व्हरता तर कंडी जावन ताजी कृपा तो तुमकां दितलो. देवाचे उतार वाचूंक, महात्मे परत परत आयकूंक, वाचले हर एक उतार समजून घेवंक, त्या उतरांत आटापण आसले ती जानवाय जोडूंक, कितें दोळ कळीत जावंक नातले ते गुट सता मिस्तर जाणा जावंक, महात्मे आनी चड आनी चड वेळ ह्या देवाच्या उतराक वय आयकूंक मात्र न्ही, वाचूंक मात्र न्ही, नियाळ करूंक मात्र न्ही, त्या उतरां प्रमाणे जियोंक वय कोण कशी व्हरतात. ह्या घडये उबे रावत देवाचो आदार आशिर्वाद करपा मागया. वय बापा एकाच उतरान तुवें सखड नवें केलें. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतरच तुवें म्हळें, तुमी जाल्यार हांव उलयल्ल्या उतरां वरवीं बेणून सवरून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात म्हणून. बापा आमचें तें आनी कितें उणेंपण आसा. तुज्या उतरान तें सवरून बेणून नितळ कर बापा. तुज्या उतरांची थान बूक ह्या भुरग्यांक ते वाडय आनी सडय. उतार वाचूंक आनी चड तांकां दोळ्यांक दिश्ट दी मात्र न्ही, आनी चड आनी चड वेळ तुजे उतार वाचूंक तूं तांकां तो वेळ तांणी वय देखीक दवरूंक तूं तांकां फावो कर बापा. वाचले हर एक उतार तांकां समजा सारकें. ह्या कोण ते उतार समजोवच्या रितीन दितात तें चीत दिवन आयकूंक, आयकल्लें उतार सत म्हणून मानून घेवंक, मानून घेतल्या पावाना ह्या पडान तुका मानवच्या रितीन तें पाळूंक ह्या भुरग्यांक तुजो आदर आनी आशिर्वाद करपा दी बापा. खरेंच ती जावं दित वय मनीस जाल्लें उतार, जिवीत जाल्लें उतार, सत जाल्लें उतार, उजवाड जाल्लें उतार, मोग जाल्लें उतार, सकत जाल्लें उतार, मात्र न्ही संपूर्ण तरान सर्गस्स संवसारांत देवान आयिल्लें उतार तांच्या जिवितांत जावं दी म्हणून बापा ह्या घडये तुजो आदार आशिर्वाद ह्या सर भुरग्यांचेर आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय. दयाकन बसात. आज आमी आयकलें तुज्या आशिसांचें तोंड धांपय म्हणटाना जेजून म्हळें तुमी वगे रावल्यार हे फातोर देवाची स्तुती करूंक उठतीत म्हणून. देवान आज खरेंच आनी चड वेळ देवाची स्तुती करूंक, ताका वाखाणूंक, ताका नांव वाडूंक, आंज्या सांगाता मेळून ताचें आराधन करूंक कोण खुशी व्हरता. संवसारांत आसतनाच मेल्ल्या उपरांत न्ही, कोणाक ती खुशी आसा. आनी चड वेळ ताची स्तुती करीची, चड आनी चड वेळ ताचें आराधन करीचें. वय आज आमी आयकलें ताचें नांव सुबारलां. सर नांव आपणा श्रेश्ठ नांव आनी त्या नांव आमकां हर एक दिबी वय मोडटली, हर एक जीब घायतली. सर्गार आसली, संवसारांत आसली, मात न्ही पाताळांत आसली दिंबेर पडटली, सर पडटली म्हूण देवाचें उतार सांगता. तुमी ह्या फडां भावार्थान त्या जेजू मुखार वय हात उबारूंक गी, ताची स्तुती करूंक गी, ताचें आराधन करूंक गी, ताका नांव हाडूंक गी, ताका ओगळचूंक गी. मात न्ही तांणी केले सर उपकार वय उडासाक हाडन ताजो उपकार बावडूंक गी. कोण कशी व्हरतात उबे रावात. वय हें देणे सगळ्यांक ना आंजा सवय मेळोन ताची स्तुती करचें देणे, ताका वाखाणचें देणे, ताका महिमा दिवचें तें देणे. आज आमी जोडया. वय बापा तुजो पो जेजू क्रिस्त मनीस हांव संवसाराक आयिल्ल्या वेळार हेंच तुवें आमकां सांगलें. जेन्ना आमी तुका महिमा दिता वय आमकां शांतीतून दिताय. महिमा देवा खातीर उन्नती आनी शांती ताका मान मारल्या त्या मनशांक ह्या संवसारी म्हूण तुवें आमकां सत कळीत केलां. जितली चड आमी तुका स्तुती करता, जितली चड तुका आमी महिमा दिता, तितली शांती समाधान आमी तुजे तावन जोडटा. तर बापा ह्या फुडां वय ह्या फुडां आमच्या तोंडांत ती स्तुती वाळोवन दी बापा. वय तुका महिमा दिवंक, तुजें नांव वगळसूंक, नांव वाडूंक, तुवें केल्ल्या सर उपकारां खातीर वय काळोखांत तुवें आमकां उजवाडा काडलां, तुजी विचित्र कृत्यांक घसोवंक तुका ह्या फुडां अवकाश मेळटना उतरांनी गी, गायनांनी गी, किर्तनांनी गी, ह्या साक्षी रुपार गी तुजी स्तुती करूंक मात्र न्ही तुजो उपकार बावडूंक वय तुवें केल्या सर उपकारां खातीर उगडास दवरून वय ह्या सर भुरग्यांनी परत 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 तुका वाखाणूंक नांव वाडूंक जशी कृपा आदार आशिर्वाद ह्या सगळ्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून आमी मागता. आमेन. जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय
जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय. दया करून बसात. आज आमी आयकलें भिवखोऱ्यांक धैर्य दिवचें उतार, रडतल्यांक बुजोवचें उतार, मात न्ही चीत दिवन आयकोवचें उतार. आयकल्लें उतार बाळगून दवरून जियोवचें तें बरें मन, ती कृपा आमी प्रत्येक तरान मागया. प्रत्येक तरान कोण हेरांच्या भियान जेसू येवंक तुगे फाटीं सरता तशें कोणी आसा जाल्यार उबे रावात. खंयचें तरी भंय तुमकां आसा, तुमी धैर्यान येवंक शकनात. कोण कितें म्हणटात गे, कितें सांगतात गे, कोणी म्हज्या विशयान आनी कोणाक कळयतात गे म्हणलें कशें कोणाची चिंता आसा जाल्यार लिपोवन दवरी नाकात, उबे रावात. आज तें सगळें भंय काडूंक आमी खुशी व्हरता. कित्याक जेजू खातीर धैर्यान आमी सोडयलेली पर्जा देखून आमकां बांदून घालूंक ना. कित्याक त्या गाडवाक बांदून घाल्लें, सोडून हाडल्या उपरांत जेजू ताचेर बसलो त्या शिंगराचेर. तशेंच आज आमकां खरेंच सोडयलां तर तुजें तें म्हजें तें आमचें तें रावून ह्या फुडां तो ताजें काम करतलो, ताजें येवजण संपूर्ण करतलो, ताजी खुशी संपूर्ण तरान तुज्या मारिपात, म्हज्या मारिपात, आमच्या मारिपात ताका वळख काडल्या, ताका समर्पीत जाल्ल्या ताज्या भुरग्यां मारिपात तो वय पोंताक पावयतलो. तशें कोणी आसा जाल्यार उबे रावात. भेंगी, भिरानगी, कावजेनी, आकांतगी, खंतगी, ह्या निरासपणगी, एकसुरपणगी भोगता जाल्यार ह्या घडये उबे रावात. ह्या कितें मानसीक तरान कितें वजें, कितें जिन्स म्हळां कश्ट जातलो न्ही, ह्या वजन वयतलो न्ही, ह्या दिसतलो विशय हांव तुमकां म्हणून. ह्या तुमच्या कोणी कुटुंबांत आसात जाल्यार तांचे खातीर तुमी उबे रावयेत. कुटुंबांत भियेतलीं आसात, वय हांगा येवंक बी येतात. कित्याक हेरांक कितें म्हणटात गी कोणना म्हणून, नांव काडटात गी म्हणून, आनी कितें आमकां दिनांत गी हें करूंक सोडिनात गी म्हणलें भिरांत कोणाक तुमच्या कुटुंबांत कोणाक आसा जाल्यार वय तें खाड म्हणून तुमी तांचे खातीर मागूंक उबे रावा ह्या घडये. कित्याक जावं पुरो तांचे खातीर मागतली ना, देखून तांकां हांगा येवची वाट उक्ती जावना. आज तशें कोणी आसा जाल्यार कोणें जेजूची येजे म्हणून तुज्या कुटुंबांतल्यानी, शेजारच्यांनी, सैऱ्यां दैऱ्यांनी, इश्टांनी, तुका शिकयल्ल्या शिक्षकांनी, ह्या तुज्या कोणी वडिलांनी, ह्या संस्थांत असलेलें, सभेंत असल्याने हांगा येवंक, ह्या हांगातावन गेल्लीं कोण आसात तांकां येवंक म्हण आसा, पूण एक कावजेनी तांकां दोसता. तसलें कोणी आसा जाल्यार ह्या घडये उबे रावात. जेजू लागीं आमी मागता आनी ह्याच घडये तांची काळजा म्हणून तो आज वय ताच्या मोगाच्या उज्यान तो भरतलो. मात्र तो मोग तांकां हांगासर आपोवन हाडटलो. देखून बापा ह्या सर तुज्या भुरग्यांची खालती मागणी तूं स्विकार कर बापा. कोणा तें भ्या आसा, भिरांत आसा, कावजेनी आसा, आकांत आसा, तुजे सशी येवचें मन आसा, पूण तांकां कोण ना कोण ते तांकां अडकळ हाडटा. तांकां सगळ्यांकी वय समया तुज्या भुरग्यांत तांकां पयस कर आनी तुज्या भुरग्यांक तुजे सचिवची वाट उक्ती कर बापा. मात्र न्ही ही सर भाव भयणी उबे रावल्यान कोणा पासत म्हूण तुका कळीत आसात, कित्या पासत म्हूण तुका कळीत आसात, तांचे खालते मागणी तूं स्विकार कर. आनी कोण हांगा येयचे बेगीन येवन वय तुका तांणी स्विकार करीचे, तुका महिमा हाडी जाय, तुजें उतार तांणी आयका जाय, तुजी खुशी तांणी फाळी जाय आनी ह्या फुडां तुज्या एकवटान तांणी रावा जाय म्हणून वय कोणास उगडास का ह्या घडये आमी मागता. त्या स तुज्या भुरग्यांची मनां ह्याच घडये तुज्या कृपेन भर, सक्तेन भर, तुज्या वय मोगान भर आनी बेगीनच तांकां हांगा येवंक तूं वाट उक्ती कर म्हणून बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमी मागता. आमेन. जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय. जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय. दयेन बसात. कोणाची भाव भयणी ह्या भुरगीं ह्या आवय बापय परगांवांत आसात तर त्या झुजा वरवीं कश्टांत आसात, कंतींत आसात, बेजारांत आसात. ह्या कोणाक हांगा गांवाक येवंक आसा पूण येवंकची वाट बंद जाल्या. ह्या कोणाक गांवांत हांव परगांवां वचूंक आसा तांची वाट बंद जाल्या. तसलें कोणी आसा जाल्यार ह्या तुमच्या कुटुंबांत कोणी आसा जाल्यार कोणी तुमकां सांगलां तांचे खातीर मागोवंक तांचे खातीर उबे रावात. जेजून म्हण हांव सत वाट आनी जिवीत वय सगळें ताज्या हातांत आसा, ताका साद म्हणलें कितेंच ना. देखून हांगा थावन परगांवाक तांच्या बऱ्या पोडारा खातीर कोण वेता तांचे खातीर आमी मागोवंक वेता. आनी कोण परगांवांत आसा तांकां
दार जेर येवंक आसा, ताच्या कुटुंबा सांगात मेळोंक आसा, भुरग्यां बाळांक पळोवंक आसा, तांकांय बेगी वाटूक ते जावन दी म्हणून आमी मागोवंक वेता. बापा वय तुज्या हातान सगळें आसा, तुका साद म्हळें कितें आसना. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखान तुवें आमकां वाट उक्ती केल्या. नितीची वाट, सताची वाट, उजवाडाची वाट, जिविताची वाट, जैताची वाट तुवें आमकां दाखोवन दिल्याय. त्याच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान खंयचीं ती तुजीं भुरगीं खंयसर थंय सांपडल्यान तुका कळीत आसा बापा. खंयच्या कश्टांत ती आसा, अनवरांत ती आसात. वय कित्या वरवीं त्या झुजा वरवींगी, वय त्या दुस्मनाच्या द्वेशा वरवींगी, हग्या वरवींगी, गर्वा वरवीं, हंकारा वरवींगी आज तुजीं भुरगीं आज कश्टातात म्हणल्यार तुका कळीत आसा बापा. वय वेगीनच तांच्या गरजांत तूं तांकां पाव. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान कितें आसात म्हणलें आसा तें साद म्हणून तांकां दाखोवन दे. बंद जाल्ल्यो वाटो तो मुक्त्यो कर बापा. खंयसर तांकां वचूंक आसा थंयसर वचून पावंक तूं तांकां वाट दाखय बापा. खंय तांकां येवंक आसा बेगीनच तांकां येवंक तूं वाट उक्ती कर बापा. आनी बेगीनच या भुरग्यांची खालती मागणी कोणा खातीर ती मागोवन आसा, तांच्या कुटुंबाच्या, सैरंदानाच्या, मोगाच्या, भाव भयण्यां पासून तांच्या मागण्यो तूं स्विकार कर. आनी खंयसर तांणी येवन पावंक आसा, वचून पावंक आसा, तांकां बेगीनच हाडून पावय आनी व्हरून पावय म्हण बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सगळे बसात. आतां आमी प्रत्येक तरां मागोवंक वेता. कोणे खंयच्या हातीन धरलें काम आसा जाल्यार उबे रावात. कृशीचें काम जावन दी, गाद्याचें तोटाचें काम हाती धरलें आसा, या बांय कोणचें काम हाती धरलें आसा, या बांय कोणूक कितें येवजण घालां तर, या आनी कितेंय भायल्या गांवा वयचें येवजण आसा जाल्यार, विजा खातीर कोणी राखोन आसा जाल्यार, या आनी कोणी वय तांच्या दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर काम सोदून आसात जाल्यार, बेकार आसात जाल्यार, आनी कोण भाड्याच्या घरा आसात थंय उबे रावात. वय तुमच्या या संवसारीक गरजां खातीर आतां आमी कितें गरज आसा, मर्जेचें न्ही गरजेचें कितें गरज आसा तुमकां कळीत आसा. वय दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्ट आसात गी, भुरग्यांच्या शिकपाक आदार जावन कितेंय वय तुमकां काम करूंक तें काम मेळनासतना तुमी कश्टार आसात गी, काडिल्लें रीण आसा गी, लोन फारीक करूंक वाट दिसना गी, तशें कोणी आसा जाल्यार ह्या घडये उबे रावात. त्या खातीर आमी प्रत्येक तरां देव सादर आशिर्वाद करपा मागोवंक वेता. वय बापा तुजें उतार आमकां सांगता, पर्वताचेर म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता आमकां आदार, सरस्प्र तावन येता आमकां आदार. तुजो आदार ह्या भुरग्यांक गरज आसा बापा. वय तुका खऱ्याक आनी जा देवाक तुज्या पुता जेजू ते वळखून आसात, देखून तांकां कितें गरज आसा गरजेचें तूं तांकां दी बापा. वय कामनांतल्यान काम दे, कोणी काम हातीन धरलां वय तें काम पोंताक पावस कर, कोणाक कृशेक उदक जाय तें बऱ्यांतलें बरें उदक तूं तांकां दी बापा. आनी कोण भाड्याच्या घरा आसा तांकां वय तांच्या जाग्यार न्ही जाल्यार वय सम्या तांकां एक तांचो पुडार मात्र न्ही, तांच्या बायल्या भुरग्यां सांगता आसरो तांकां बिडार तांकां तांचेच म्हणलें तूं फावो कर बापा. मात न्ही कोणाचें लोन आसा तें फारीक करूंक तांकां वाट दाखय बापा. मात न्ही कोण दुस्मान आसा तांकां तांचे तावन पयस कर बापा ह्या भुरग्यांक ताव. आनी खंयच्याच रितीन दुस्मानान दोशी नाशें वय सैतानाची कुयुक्त आसात जाल्यार वय त्या कुयुक्तांक संपूर्ण तरान नाश करून उडय बापा. वय त्या सैतानाक ह्या तुज्या भुरग्यांक दोसच्या, ह्या तुज्या सेवेंत असल्या कोणाकी दोसच्या वय त्या सैतानाक तुज्या पांय तळ मस्तून वय सर ताचो खाळोक तूं तांचे तावन पयस कर. सदां उजवाडांत रावोंक आनी उजवाडाची कामां करूंक ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तुजो आदार आशिर्वाद करपा तूं दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सगळीं बसात. ह्या घडये तुमच्यो खासगी इरादे घेवन कोण पिडेस्त आसात, कसली पिडा तुमकां दोसता, तुमकां या तुमच्या कुटुंबांत असल्या कोणायकी प्रायवंत आसात, मालगडी आसात, अंतुळणार आसात, आस्पत्रेंत आसात, प्रत्येक तरान कोण ICUंत आसात, कोण सबार काळ हांगा मागण्या केतली भाव भयणी कश्टार आसात. वय तांचे खातीर आतां आमी मागोवंक वेता. हांगा आसली मात्र न्ही कोण म्हाका आयकता संवसाच्या पोंतांत पोंत पर्यंत ह्या घडये तुमचे इरादे घेवन तुमचे गरजो घेवन जेजू मुखार तुमी उबे रावात. ह्या घडये हांगा आसल्या खातीर मात्र न्ही कोण म्हाका आयकता ह्या आराधनान भाग घेता संवसाच्या पोंतांत पोंत पर्यंत तुमचे सर गरजो घेवन तुमचे कितें पिडा शिडा आसा जाल्यार त्या सर पिड्या खातीर आतां जेजूची काकळूत मागोवंक वेता, भलायकी मागोवंक वेता आमी. त्या खातीर तुमच्या खासगी इराद्या खातीर हेरांच्या गरजां खातीर कितें तुमी मागोवंक खुशी व्हरतात त्या खातीर जेजू मुखार उबे रावा बापा. ही सर भुरगीं तांची मौनान तुका कळीत आसा, चिंतनां तुका कळीत आसात, भोगनान तुका कळीत आसात, गरजो तुका कळीत आसात, खंयच्या कश्टांत ती आसात, कंतींत आसात, बेजारांत आसात, भिरांत कावजेनी आकांतांत आसात, कितें तांकां दोस्ता म्हणलें तुका कळीत आसा बापा. कितें ती मागतात म्हणलें तुका कळीत
कळीत आसा. ह्या घडये तांचे खासगी इरादे कितें म्हणलें तुका कळीत आसा बापा. वय तूं हर एक आमच्या अंतस्करणांत तूंच जाणाय. देखून ही भुरगीं मागोन आसा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान ते मागलें तूं खंडीत दिता म्हणून तूं आमकां बसयलां. देखून ह्या भुरग्यांची सर कालती मागणी तूं स्विकार कर बापा. ह्या घडये ती कितें मागतात, कोणा खातीर मागतात तुका कळीत आसा. देखून तांचे कालते मागणी तूं स्विकार कर. पिडासांची सर पिडा तूं घूण कर. खंय बेजारांत आसल्यांक तूं सवकासाय दी, बुजोवणीची उतरां दी, तांकां धैर्य दी, बोळ दी, भलायकी दी, शांती दी, समाधान दी, संतोष दी, मोग दी, मायपास दी, दयामाय खाकलूत दाखय बापा. आनी कोण तुज्या तान पयस गेल्यान तांकां लागीं येवंक तूं तांकां वाट दाखय बापा. कोण खाळोवंक वता आसा तांकां तूं बेगीन उजवाडा काड बापा. मात न्ही कोण दुस्मान वय खंयच्या रितीन आमकां तुज्या तान विंगड करूंक पळयता त्या सर दुस्मानाक दुस्पाटावन आमच्या तान पयस कर बापा. आनी तुज्या वय ह्या सर भुरग्यांक आनी कोणा खातीर ती उबी रावल्यांत वय जावं प्रतांची भुरगीं ह्या सैरींदरी कुटुंबाचे खंयच्या वायटान सांपडल्यांत त्या वायटांत हांव तांकां निवार बापा. आनी संपूर्ण तरान वय आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुवें बसयलेली ती सुटका सोडवून तूं दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय. जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय. ह्या घडी आमी सकट दिंबी घालया त्या जेजू म्हणल्या नांवा मुखार आनी ताजे बापा पुता पवित्र आत्म्याचें आराधन करया. आमी ताज्या ह्या पांयां तळा दवरल्या सर गरजांचेर त्या सामांचेर विनवणेचेर ताजो आदार आशिर्वाद करपा मागया. मात्र ह्या फुडां ताका विश्वास रावया. जे कितें ताका मान आनी महिमा हाडटा तेंच जिवीत जियोंक ताजें बेसांव आमी मागया आनी गावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सरपद भेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हवळी एकल्याचेर कोणाचो उगडास कान कोणाच्या गरजे खातीर आमी मागलां तांचेर, सेवा दितल्या सर सेवकांचेर, विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर, हांगा येवन जेजूक वळखल्या सर भावार्थ्यांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. हुसोनिया क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया. देवा बापा हरसून गावया, जेजू सोम्या हरसून गावया, पवित्र आत्म्या हरसून गावया, त्रिएक देवा हरसून गावया, देवा बापा. हरसून गावया, जेजू सोम्या. हरसून गावया, पवित्र आत्म्या. हरसून गावया, त्रिएका देवा. हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून